कोविडाच्या टायमानूय आमी पळयलां आज गोंयांत 10,000 केसीस पाविल्ल्यो आहा. देर इज अ रेग्युलर डेली स्पाइक इन केसीस एंड देर आर ग्रोईंग नंबर ऑफ फेटॅलिटीज. अशें हातून आमकां दिसता की फातोर्डेचे नागरिकांकूय बी सपोर्ट दिवपाची गरज आहा. तेका फाल्यांच्यान आमी एक कोविड-19 कावन्सिलींग आनी सपोर्ट सेंटर म्हणून इस्टॅब्लीश करता. फाल्यां करतले आमी तेन्ना तुमकां आमी सगळ्यांक आपयतले. म्हजें ओपिनियन अशें आहा आनी इट इज इंटरनॅशनली हेल्ड दॅट अ रोबस्ट सिस्टम ऑफ होम आयसोलेशन इज इम्पॉर्टंट फॉर कोवीड मॅनेजमेंट. बरें कोवीड मॅनेजमेंट जर करतलो जाल्यार एक रोबस्ट होम आयसोलेशन सिस्टम जाय. होम आयसोलेशन जातना लोकांक एडवायस दिवपाक जाय कितें तांणी करूंक जाय. हाजे खातीर एक आमचोच फातोर्डेकार डॉक्टर मिलिंद देसाय ताजेर देसाय मेडिकल रिसर्च सेंटर आनी बी फॉर फातोर्डा एक जावन आमी फाल्यांच्यान हे कोविड-19 कावन्सिलींग आनी सपोर्ट सेंटर सुरवात करता. थंय आमी एक एम्ब्युलन्स नवी एम्ब्युलन्स घेतल्या. ही एम्ब्युलन्स सामकी जर डिफिकल्टी कशी आयली जाल्यार कोवीड सेंटरान नाजाल्यार ESI हॉस्पिटलान फातोर्डेच्या नागरिकांक पावोवपाक फुल्ली एक्विप्ड एम्ब्युलन्स विथ अ नर्स विथ ऑक्सिजन सगळें आमी आमचे कडेन आसतले. ना जाल्यार खंयचेय सर्वसामान्य मनशाक हू कॅनॉट अफोर्ड तागे घरान वचून ताका जर ट्रिटमेंट दिवंक जाय. फॉर एग्जाम्पल पल्स ऑक्सिमीटर दिवंक आमी पल्स ऑक्सिमीटर घेतात आनी ऑक्सिजन कितें म्हणटा तें सॅच्युरेशन मशीन्स घेतात आनी जें कितें प्रोफिलॅक्टीक आनी मेडिकेशन जें आहा including top advice from experts in Bombay. We are going to have this as a part of the support center.